जेजून अरियेपडी सर्गाक दिश्ट वेली म्हणटा देवाचे उतर. लुकास वांजेला सुद्धा आनी वळ 21 लूक 10:21 कितें म्हणटा? सर्गाक दिश्ट लावन तो म्हणालो म्हणटा देवाचे उतर. ऐका तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्यान थंय संतोषान भरून म्हणालो, बापा सर्गा संसाराच्या धन्य. बापा म्हणून ताणें खंय पळयलें? सर्गा संसाराच्या धनिया. जाणटी आनी बुद्धवंत हांव लिपोवन दवरलेली ह्यो संगती. पोरी तुमी ऐकले त्या शिकोन्यांत 2 माश्टर आनी 5 उंडे वय मू ताका दिल्ल्या वेळार ताणें कितें केलें? सर्गाक दिश्ट लायली आनी त्या 2 माश्टरां खातीर 5 उंड्या खातीर बापागार गांदिली. असा बार जाणांची दिश्ट मार्गार आसा देखून तेय मार्गार पडल्यात. आनी कोणाची दिश्ट सर्गार आसा तांणी सर्गीची ग्रेस्काय जोडल्या. देखून आज तुजी म्हजी आमची दिश्ट खंय आसा? आयच्या शुभ वर्तमान तुका आनी म्हाका आमकां सारकें कळटलें. जेन्ना तुजी दिश्ट सोम्याचेर आसा तूं जैतवन जाताय. जेन्ना तुजी दिश्ट सोम्यातून काडताय तूं पडताय. ऐका मातेवाचो शुभ वर्तमान आवाजवर 14:22-33 वयर कितें म्हणलां? जेजू उदकाचेर चलता. पळय आनी उदकाचेर चलता. खाली आजी सदां काळ तो थोस वय मू त्या थळा जपान केल्या जाल्यार आतां जपान करूं शकता की ना? आनी मुखार जपान करूं शकता की ना? देखून तुजी म्हजी आमची दिश्ट ताचेर ठेवलेली आसूं दवरलेली आसूं. आतां ऐका उपरांत जेजून शिसांक दोणेर चडाशें आनी आपणा फुडें पलतडी वचशें ताकीद दिवन लोकांक दांड सोडलो. पूण शिसांच्या मतीक येवं ना. आमकां पलतडी वच म्हणटा. हो कसो पलतडी पावता म्हणलें शिसांच्या मतीक येना. आसले एकच 2 वय मू शिसांक सांगता तुमी पलतडी वचो आनी लोक पांय वाटेन धांवून कशें म्हणी पयलें पावला म्हणून आमी साबार पिठे आयकलां. शिसांक तो 2 पलतडी वच म्हणटा आनी आपूण लोकांक दांड जातच तो एकलोच मागणें करूंक म्हण दोंगराक गेलो. पळय आनी हें गरजेचें. आमी चड वेळ लोकां सांगता आसचें न्ही. जेजू हरयेपटी लोकां सांगतात नातलो. लोकांक दांड सोडटा, शिसांक दांड सोडटा, बरे विंगड जाग्यार एकलोच वेता. कित्याक गेलो तो दोंगराक? तो एकलोच मागणें करूंक म्हण मागणें दोंगराक करूंक गेलो. एकलोच येता. साबार पिटी सांगत आसतना मागणें करूंक चलीच भाव भयणी. गुंपिनाली गोविंदा जावंक सुलाभ आमकां. पूण आज एकलो आसतना जेजू बरी एकसुरो जावन ह्या वरे विंगड जाग्याक वचून तें दिसाक न्ही मुखार सांगता काळोख पडटना तो दोंगराक गेल्लो. काळोख पडटना आमी पुरो आमच्या बिडाराक धांवता. काळोख पडटना थंय तो एकलोच आसलो. हेणे 2 तडीत हांव सुमार पयस पावल्ली. पूण वारें विरोध वाळटलें जाल्ल्यान लारांक ती वयर सकला जावंक लागली. पळय न्ही जेजू तांचे सांगात नातल्या वेळार आकांत वारें वादळ मात न्ही कश्ट विघ्नां आनवारां सगळें आसा. हें तुका आनी म्हाका आमकां समजोवच्या खातीर दिलां. जेजू मागण्यार आसा पूण हांगा लोकांक ताणें दांड सोडला आनी थंयसर लोक त्या 2 सारोवरांत आसतना वारें वादळ उडटा. तांच्या सांगता जेजू आसाय. जेजू नातलेल्या वेळार हें सक्कट घडटा. मागीर तुमकां पयल्या वाचपांत आयको मेळटलें. तुमकां इल्या कित्याक सोदून येता सरस्पराक म्हणल्यार तुमकां मागीर समजतलें. जेन्ना तुजे सोवें सरस्पर ना तूं जाताय दसपर. हांवें जायते फावटी सांगलां. जेन्ना तूं सरस्परा सोवें नाय आनी सरस्पर तुजे सोवें ना तूं जाताय दसपर.